चालू आसा मायमोलेम इशू. सगळे जाणां मायमोलेम जो वेटलँडाचो जो नोटिफिकेशनाचो इशू आसा, एक फॉर आसा एक अगेन्स्ट आसा. तुमचो कितें मत आसा? सगळ्यांत चड इफेक्टीव आसता दीपक म्हाका दिसता डिटेलान सांगतलो तुमकां. बट फर्स्ट ऑफ ऑल जो इशू आसा पळय आमचो मायमोळा लेकाचो, जे आमी जी वेटलँड म्हणून नोटिफाय करपाक सोदता, ती म्हाका दिसता आनी जे हिसपान आमचो वास्कोचो आमदार बाब राजे सालकारान जो फुडाकार घेतलेलो आसा तेजे बाबतींत म्हाका दिसता एज अ कलीग ऑफ नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मुगांवचो वी फुल्ली स्टँड बाय अवर वास्को MLA राजे सालकर फॉर टेकिंग अप द रायट इशू आनी प्रपोजींग दॅट प्लेस एज अ वेटलँड. आयच्या तारखेक म्हाका दिसता ही जेन्युनली गरज आसा. म्हाका चड व्हडलें उलोवपाचें ना, कित्याक तुमकां सगळ्यांक जे हिसपान काल राजे सालकारान जे एक्सप्लेन केलें आसा इन डिटेलान सगळें एक्सप्लेन केल्लेलें आसा, सगळें सांगलेलें आसा हेजे बाबतींत लेखाच्या बाबतींत. आनी जे लोक बिश्टो पॉलिटिकली इशू करपाक सोदता, जी थंयसर शेतां रोयताले आनी कितें म्हणटा ते, आमी आतां भुरगेपणान हांव जल्माक खारवड्यार येयला, आमची ती वाट डेली येवपाक वयपाक आमी पयला. आमी इतलीं वर्सां जालीं वास्को रावन आमी केन्ना थंयसर कोण शेतां रोयलेलीं केन्ना पळोवना आनी खंय ना. बट एक्चुली वेटलँड जावप म्हटल्यार कितें आसा, फार्मरांक चडांत चड फायदो. हेंकां खरेंच शेत रोवपाचें आसा जाल्यार वेटलँड हेंच्यांनी सपोर्ट करूंक जाय, हेंच्यांनी ताजीक सपोर्ट करूंक जाय. कित्याक वेटलँड जाल्यार फार्मींग तुजें प्रोटेक्ट जाता, ते फार्मरांक सगळे अधिकार मेळटा थंयसर. बाकी कडेन तुमी पळयात जंय जंय वेटलँड जाला थंयसर फार्मींग वाडात गेल्लेलें आसा. आनी आयज हे ओपोज कित्याक करता, हे फक्त पॉलिटिकली इशू करता. आनी हे कोण करपाक लागलेले आसा, जे सगळे काँग्रेसीचे लोक आसा ते करपाक लागलेले आसा. कित्याक हें पयलीं आमी जाणा हांगा जशें काल गायन सांगलें, हें नोटिफाय केन्ना जालेलें 2009 जेन्ना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट जालो. कोल केन्ना येयलो, काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट जालो तेन्नाच कोल येयलो. तेन्नाच्यान लोक बोवाळ घालतले पोल्युशन हें तें आमी मानता, पोल्युशन जाता. बट आयज भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटान स्पेशली आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसो आमचो राज्यसभा MP स्टेटाचो अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानोडे, हे सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर आनी सेंट्रलाक जो आमचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीच्या सपोर्टाचेर आयज येदें व्हडलें काम थंयसर मुर्मुगांवान चल्लां. JSWचे जो डोम घालपाक चालू जाल्लो आसा, आयज खंय तरी पोल्युशन कंट्रोल करपाक जशें हे सांगता कित्याक तुका लिंक कितें करता, जशें मायमोळ्यान हे ओपोज करपाक लागले अशें कोलाकूय करता. बट जेन्ना पोल्युशन कंट्रोल करपाक लागून खंय तरी प्रयत्न करता. पयलीं हे कितें बोब मारताले, डोम घालूंक जाय, डोम घालून भितर काम जाय, डोम घातलो तरी आसून हे म्हणटा डोम घातलो तरी आसून पोल्युशन जाता. अरे जेन्ना एक गव्हर्मेंट, जेन्ना भारतीय जनता पार्टी इतलें काम करता खंय तरी एप्रिशिएट करपाक ट्राय करा. आयज जसो मायमोळ्यान जो लेखाक लागून जो इशू जाल्लो आसा, हांव मागता कितें हो मुर्मुगांव तालुकान हो एकूच असो प्लेस आसा जो सेंट्रली लोकेटेड, जो म्हाका दिसता फक्त वास्कोकारांक ना, मुरगांवच्या लोकांक, दाबोलीच्या सगळ्यांक हो एट्रॅक्ट जातलो. सगळ्यांक थंयसर एक बाबा फायदो जातलो. सगळे लोकांक थंय येवपाक मेळटलें, एक थंड हवा म्हणटा ते वारो घेवपाक मेळटलो. सो म्हाजें इतलेंच सांगपाचें आसा की येस वी स्टँड बाय द वास्को MLA राजे सालकार, जो तेजो स्टँड आसा तेज्या स्टँडा बरोबर आमी आसा. आनी वी फुली सपोर्ट राजे सालकार फॉर हिज टेकिंग दॅट स्टँड. हितून लिओ रॉड्रिगेज फुडाकार घेतात, तुमचे विरोधी उलयल्ले तेंच्यांनी थोडे केन्ना तरी, आनी मिलिंद नायकाचे ते खास फ्रेंड आदले आमदाराचे. म्हाका तेंचेर व्हडलोसो उलोवन कांय फायदो ना. तो कसलो मनीस, कितें मनीस हें सगळ्यांक खबर आसा. तो केन्ना खंयसर आसा, केन्ना खंयसर ना. तो केन्ना फार्मर जाता, केन्ना आनी कसलो धंदो करता, फिशरमॅन, बार्मेन आनी कसले ते म्हाका खबर ना. सो खुबशे तेणे केला. आतां म्हाका तेजे भितर उलोवपाचें ना. तो कोणाचो घट फ्रेंड हें म्हाका सांगपाची गरज, कित्याक लोकांक खबर आसा. थंय लोकांक खबर आसा. काल राजे सालकारानूय उलयला, बाकीच्या कोणाची थंय प्रॉपर्टी आसा, कोणाक लागून हें सगळें चलता, खंयची बिल्डर लॉबी, कोण थंय बिल्डिंगे बांदपाक सोदता, तेजे लागून फ्रेंडशीप एकामेकाक कशें पावताय, फ्रेंड्स जावन कोणाक फुडें काडलेलो आसा. सो हे सगळे लोकांक खबर आसा. ते आनी तेजे भितर हांव डिपली उलोवपाक सोदना. बट इतलेंच सांगपाक सोदता, वी टोटली स्टँड बाय अवर वास्को MLA राजे सालकार. तुमी आतां उलयल्या म्हणून विचारतना हाजे पयलीं तुमी एक आरोप केल्लो की खंय तरी BJPचे कार्यकर्ता काँग्रेसी कडेन भोंवता लोकसभे टायमाचेर. आयज तुमी तें कशें पळयता? यू थिंक वॉट यू सेड हॅज कम रायट, ऑर तुमचें कशें हाजें पळोवप? पळय हांव पयलींसून जाणा
कितें हे सगळे कावन्सिलर आसा तुमी जी नांवां घेतला ते सगळे वांगडा सदांच भारतीय जनता पार्टीन रावून अगेन्स्ट वावर करप हे तेंच्यांनी करून येयलेलें आसा. लोकसभा इलेक्शनाक न्हू तेच्या पयलीं सुद्दां हे चालूच दवरलेलें आसा तेंच्यांनी. आतां लोकसभा इलेक्शनाक ते टोटली एक्सपोज जालेले आनी आतां कालची जी गजाल घडली तेजे भितर ते सारकेच एक्सपोज जालेले आसा. हांवें पार्टीक सांगपाची गरज ना, चीफ मिनिस्टराक हे पार्टी प्रेजिडेंटाक सांगपाची गरज ना, तांकां ही सगळी म्हायती आसा. आनी जे हांव उलयलोलो जेन्ना हांव केन्ना उलयता जाल्यार तेन्ना रॉंग स्टेटमेंट विदावट प्रूफ आमी उलोवंक शकना, बट तेन्ना जेन्ना हांव उलयलो जाल्यार तेन्ना वीथ प्रूफ उलयलो आनी आयज तेंच्यांनी प्रूफ करून दाखयलें जे हांवें सांगलेलें तेच आसा. सो ते वाटेर आनी रावं नाका तुमी. वाटेर म्हणटा पळय वयपाचे वाटेर आसा ते न्हू, एक तर सारकें थंय चलना जाल्यार एक तर सारकें हांगा राव. ते मदीं रावं नाका आनी कन्फ्यूज करनाका. सो वाट क्लियर करा कितें आसा तें. बाकीचे आमी फेस करुया, लोक डिसायड करतले. लास्टाक कितें आसा तें लोक डिसायड करतले. लोक वील टेक अ रायट डिसिजन. बट ह्या विशयाचेर आय थिंक तेजे फाटल्यान एक व्हडली कॉन्स्पिरसी चल्ला, फाटल्यान श्रद्धेन चल्लेलो आसा. कित्याक ही फक्त कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपाक खंयचे तरी बिल्डर लॉबीचे ताजेन सांगलेले आसा ते 200-300 फ्लॅट्स येवपाचे आसा. येदी व्हडली प्रॉपर्टी रस्तो तो तुमचो 3 मिटर आसलो तो 6 मिटर केलो ना तर. सो तोवूय खंय प्रायवेटली केला खंय विदावट गव्हर्मेंट, तो सुद्दां प्रायवेटली केला खंय. त्याच मनशान कोणाची प्रॉपर्टी आसा पळय त्याच मनशांनी तो 3 मिटर असो 6 मिटर केला खंय लोकांची कंपाऊंड बीन भितर घेवन असो सगळो प्लॅनिंग चाललेलो. आनी आतां तेंचे सगळ्यांचेर एक व्हडलें टेन्शन येयला ती दाजी ती वेटलँड करता म्हणून. सो तेज्या लागून वी टोटली स्टँड बिहायंड दाजी सारकर आनी वी सपोर्ट हीम. आमचे सायडीसून कितें कितें सपोर्ट जावं तर आमी सदां तेज्या सपोर्टाक आसता. तुमी हे इश्यूज सगळे कशे पळयता? पयलेच सुद्दां तुमकां हांव सांगूंक सोदतां की आय वॉज द फर्स्ट पर्सन टू ऑब्जेक्ट फॉर वेटलँड. लास्ट टायम हांवें पर्सनली घातलेलें आसा की वेटलँड जावपाक जायना म्हणून. हांवें पर्सनली एक कंप्लेंट घातलेली आसा जावपाक जायना म्हणून. कित्याक जेन्ना वेटलँडाचे आमी रूल कायदो वाचता पळय तेन्ना पयलें की बफर झोनान जे पडटा ते बफर झोनान आमकां एक इटो सुद्दां लावपाक गावना आनी हांव थंयच उरतलें आमचें. हो एक फियर म्हाज्या मनान आसलेलो म्हणून कित्याक बफर झोनान म्हाजें घर पडटा आनी आमचे खुबशे आमच्या वाड्यावयल्या लोकांची घरां पडटा. ती घरां आसता तांकां कांय प्रॉब्लम जावपाक जायना म्हणून हांवें एक ऑब्जेक्शन घातलेलें. पूण जेन्ना दाजी साळकरान आपली फूल टीम म्हणजे जे वेटलँडाची जी टीम आहा पळय ऑफिशियल्स गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स तेंच्यांनी आमकां जेन्ना गायड केलो की जी एक्झिस्टींग घरां आहा पळय तांकां कांय प्रॉब्लम जावचो ना, तांकां समज रिनोवेट करपाचें प्रायर परमिशन घेवन तांकां रिनोवेट करूंक मेळटली. हें जेन्ना म्हाका तेंच्यांनी पटोवन दिलें तेन्ना हांवें दाजीक स्वताची म्हाजो MLA. सो दाजी जे मनान तेचे विरुद्ध काम करपाचें म्हाका ना. पूण जेन्ना म्हाका तेणी कन्विन्स करून सांगलें की बाबा अशें अशें आहा पळय तेन्ना आय वॉज कन्विन्स्ड. नॉट ओन्ली मी पूण म्हाका दिसता आमचो जो आख्खो वाडो जो मायमळाचो वाडो जो आसा पळय दे ऑल वेर कन्विन्स वीथ दाजीज तेंचे कन्विन्स केल्या तेसपान की जी कोणाची एक्झिस्टींग घरां आसा पळय तांकां कांय प्रॉब्लम जावचो ना म्हणून हांव तो त्या केसीक हांव वचोंक ना. कित्याक म्हाका दिसलें की बाबा वेटलँड समज जाता जाल्यार ती बरें. वास्कोकारांक समज एकूच एक ओपन जागा आहा म्हणटा पळय ती आनी खंयसरूच ना. आयज हांव चड देव बरें कर म्हणटा संकल्प आमोणकराचें की तेणी ती वेटलँडाक लागून हांगा तुमकां जो प्रेसाक आपयलें आनी तेणी म्हाका आपयलें स्पेशली. सो की हांव एज अ मंडळ अध्यक्ष म्हणून न्हू एज अ ते रहवासी म्हणून हांव उलोवपाक सोदतां की हें जालां पळय तें एक्चुली म्हाका दिसता 2 इश्यू आहा. एक तो आहा तो पॅडी फिल्डाचे जे कोण आसा पळय म्हणजे जे ओनर आसा कोण टेनंट आसा कोमिताची लँड आसा ती थोडे ओनर आसा भितरले तांकां सुद्दां सांबाळपाचो प्रयत्न दाजी सरकारान केल्लो. तो कितें म्हणटा जशें आमचे जिंतापराचो फाटल्यान शेतां आसा ती शेतां 4 म्हयने ओपताच थंय आमी भाजी करता तरकारी काडटा आमी घेतात तसले. आनी जेन्ना पावसाचें सिजन आसता पळय तेन्ना कॅचमेंट एरिया जाता दोनूय भाशेन ते उरलेले आसा. ते टायप कितें तरी करून गावता ते सुद्दां प्रयास तेणी आमच्या आमदारान केल्लो. म्हणजे इतले जी पयर तेंची ती मिटींग घेतली पळय ती मिटींग म्हाका ती बरी दिसूंक ना. ती मिटींग पळोवपाक गेल्यार ती एक पॉलिटिकल रंग हाडलेलो आसा. हांगा कितें आमी वास्कोकारांक लागून वास्कोचे थंयसर एक्झिस्टींग जे कोण रावता पळय तांच्या लागून आमी पावपाक जाय. जी प्रॉपर्टी कोणाची शेतकारांची तांकां पावपाक जाय. ते 100% शेतकार नासलेले, थोडे शेतकार आसलेले ना न्हू, थोडे शेतकार आसलेले पूण थोडे थंय नासलेले न्हू थंयसर. म्हणजे ते 100% सगळ्या शेतकारांक जाय अशें ना न्हू. आयज तुमी ते जाग्यार तुमी वास्को घालून तुमी प्रेस आहा वास्को तुमी थंय वचून पळोवंक शकतात वेदर थंय आमकां शेत करूं शकता. इतलो रेबो आसा ते कशें ओपूंक शकता. आतां रिसंटली आनी एक मातसो एड न्यूज पयली आमच्या नवीन बाबान केली की 150 डेजा भितर आमचो लिओ बाब म्हणटा तो आपूण शेत रोयतलो.
खरोखर एप्रिशिएट करपाची गरज आसा. सो 150 डेजान तो शेत रोयता जाल्यार हांव ताका सॅल्यूट करूंक शकता. म्हाका दिसता तेणी ती जिद्दीक तो करपाक जाय. पूण तो भितर सरतलो कसो? हांव डेली येता वयता थंय पळयता थंय रॅप जाल्लो आसा. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट तुमच्या माध्यमांतून सगळ्यांक की वास्कोन समज कितें बरें जाता जाल्यार वेटलँड जाता आनी समज कोणाक प्रॉब्लम जायना, म्हणजे लोकलांकूय जायना, ते रेजिडेन्शियलाक तांकां जायना. आनी इवन समज ते जे कोण फार्मर आहा तेंच्यांनी बरे भाशेन समज बसले, समज फार्मींग करून गांवांना थंयसर जायना, रेबो जाता जाल्यार फाल्यां सकाळी समज आमचो आमदार समज ब्युटिफिकेशन कितें हाडटा, समज बरो प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार तांकां फर्स्ट प्रायोरिटी बिजनेस करपाक दिवपाचो, नाल्यार आनी कितें करपाचो. अशें कितें तरी केमिकल बरे भशेन समज सॉर्ट आवट केलो जाल्यार हो प्रॉब्लम जावंक शकना. ह्या हेचेर फक्त पॉलिटिकल इश्यू केल्लो आसा. हांव थंयसर तेंच्यांनी आमच्या MP काडलो आनी तो इश्यू सांगलो. म्हाका दिसता MPन त्या मिटींग वयच्या पयलीं आनी कितें स्टेटमेंट करच्या पयलीं थंयसर जे लोकल जे रेजिडेन्शियल आहा पळय तेंचोय एडवायस घेवपाक जाय. समज ते 50-60 जाण समज हे आसा, कोण आसा आमचे फार्मर आसा, जाल्यार 500 लोक रेजिडेन्शियल आहा, दे आर ऑल्सो इफेक्टेड. तेंचोय तेंचे एडवायस घेवपाक जाय, तेंकांय विचारपाक जाय आसलेलें, मागीर स्टेप घेवपाक जाय आसलेलें. ते सगळे लोक सगळे भियारलेले आसलेले की हांगा समज कितें कोण म्हाका खबर ना, दाजीन म्हटलेलें आहा की हांगा 200 फ्लॅट येवपाचे आसा. हांगा जितले लोकांक समज त्रास जावपाचो त्या कॅप्टनान थंयसर लोकांक येवन पळय तेंचे कडेन विचारपाक जाय आसलेलें. तूं डायरेक्ट मिटींग घेता आनी थोडेशे फार्मर्सांक फार्मर्सूच नाल्या आउटसायडरूच कोण कोण आसलेले तेंचे एडवायस घेता आनी तूं स्टेटमेंट दिवंक शकना. तूं लोकांचे पळय थंय, तूं MP आहा पळय, आमच्या सगळ्यांचो MP तूं, आमी थंय लोक रावता, 500 वयर लोक रावता, 500 वयर घरां आहा, तेंचो एडवायस घे आनी मागीर तूं स्टेटमेंट कर न्हू. खंय ज्या जाग्याचेर वेटेज चड आहा पळय तेंचे तुमी एडवायस घेवपाक जाय. तें 10 जाणांचे बरें जाता आनी एकट्याचें वायट जाता जाल्यार 10 जाणां वांगडा रावचें पडलें आमकां आनी ताका सुद्दां हेल्प करपाक जाय. सो वी हॅव टू, म्हाका आज संकल्पान म्हटलें दाजी जाग्याचेर फुडें सरला पळय, आय एम सपोर्टिंग दाजी सगळ्यांक. तुमचो एक आदलो चेअरपर्सन लिओय थंय आसलो, तुमी आतां तुमचे कडेन कन्सल्ट बी केल्ले जावं कितें पॉलिटिकली मोटिवेटेड तुमचे वॉट इज युअर पर्सनल आदलो चेअरपर्सनूय आहा, सो यू नो युअर ड्युटीज, म्हणजे वॉट डू यू फील ऑन दीस? तुमकां सांगचें म्हटल्यार ती जे फील्ड आसा पळय ते फील्ड थोडो पोर्शन गव्हर्मेंट एक्वायर केलेलो आसा. थंय इंडो किलोमिटरींग करपाक लागून एक्वायर केलेलो आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो गव्हर्मेंटान तो सुद्दां एक्वायर केलेलो आसा. आयज आमकां तसो इंडो किलोमिटर बांदूंक गावना. कित्याक बांदूंक गावना? थंयसर ते सगळे दलदल जाल्लेले आसा. वेटलँड करता, ओके, वेटलँडाक काय करूंक गावना. थंय एक नाला वयता, एक्झिस्टींग WRचो नाला वयता, नाल्याच्या सरावंडींग आजूबाजू सगळें एक्वायर केल्लेलें आसा. आयकून येता म्हाका, आतां पळोवपाक जाय म्हाका. तो नाला वयता ते एक्वायर केल्लेली आसा गव्हर्मेंटान जागा. आतां अशी गव्हर्मेंटान जागा एक्वायर केल्लेली आसा, थंयसर हिंदू किलोमिटरींक लागून जागा एक्वायर केल्लेली आसा. हें सुद्दां आमकां समज करूंक गावना जाल्यार थंयसर जे फिल्ड आसा पळय, आतां म्हाजो कलीग पर्सनल तेजो शेत आसा. आतां शेत तो इतलीं वर्सां जालीं. आतां हांव थंय म्हाका 49 इयर्स. आतां हांव भुरगेपणां एका टायमार थंय शेत रोयतालें. लास्ट 20 वर्सां हांवें थंय शेत रोयतना पळोवंक ना. सो लास्ट 20 वर्सान आमचो कलीग तेजे थंय समज शेत आसलेलें, कितें तरी तेणी प्रयत्न करपाक जाय आसलेलो थंय शेत करपाक लागून. सो रायट टायमाचेर जेन्ना सगळें जालें, आपण सगळ्यांक उलयलें, आपण जेन्ना आमच्या आमदारान समज वेटलँड करपाक सोदता त्या टायमाचेर तो उठून येता म्हणून मातशें खंय तरी फिशी काय दिसता पडटा न्हू. आमदाराचेरूय येता हितून आमदाराकूय इन्वॉल्व केलेलो आसा. तूं कितें म्हणपाक सोदता? खरें म्हटल्यार काल आमी पयर जेन्ना खासदार कॅप्टन विरेटो येवन थंय एक स्टेटमेंट करता आनी कोणाक घेवन, खरें म्हटल्यार कॅप्टन विरेटन पयलीं खंयच्या गजालीर स्टडी करूंक जाय. हरशीं तो स्वता खूब हुशार म्हणटा, आय हॅव सर्वड इन आर्मी आनी हें सगळें सांगता तो. 2009 काँग्रेसीन नोटिफिकेशन केल्लें आनी ताका वेटलँड म्हणून. जर वेटलँड जाता, म्हाका 54 इयर्स वास्कोन मायंडान जाला, आमी त्या वाटेच्यान वयता, आमी केन्ना शेत रोयता तें पळोवना. पूण ड्यू रिस्पेक्ट टू फार्मर्स जर असलें जाल्यार फार्मरांक थंय प्राधान्य दिवचें. आमदार दाजी साळकर जे घेवन आयला जो प्रोजेक्ट ताका आमी सपोर्ट करूंक जाय. आमदार संकल्प बामणकर, दीपक, आमच्या सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केला. पूण आमकां एक संवय जाल्ली आसा, कितेंय कोण बरें करता विरोध, फिश मार्केट विरोध. तेजे ऑपोजीट सायड जेन्ना फिलिंग केली तेन्ना हे सगळे लोक खंय आसले. शेतकरी येस, आमच्या जुंता कोर्टाच्या फाटल्यान जी शेतां आसा ताका आमच्याच पार्टीन त्या शेतकऱ्यांक वयर येवचें म्हणून दाजी तांकां ट्रॅक्टर दिता, तांकां सारें मडगांवच्यान हाडून दिता. हे सगळो आमचो प्रयत्न आसा. आनी पयर आमी आनी एक स्टेटमेंट फादर बॉलमॅक्सान सुद्दां वेटलँडाक सपोर्ट केला. आनी हो काँग्रेसीचो जो खासदार आसा ताका आनी कांय ना, गोंयचें नांव कशें पिड्यार करप तें पळयता. फाटल्या दिसांनी स्टेटमेंट उरता पंजाब तशें उरता गोवा म्हणून. आमी मायनींग बंद जाला, टुरिजमाचेर आमी जगता आनी हो खासदार गोंयांत ड्रग्स आसा, ड्रग पेडलिंग म्हणून गोंयचें नांव पिड्यार करता. वी आर फ्रॉम हॉटेल इंडस्ट्री. आमच्या गोंयांत जर टुरिजम येना आमी जगतले कशें?
हे सगळें आमचे सरकार बरें करपाक चित्ता. आमचो आमदार दाजी साळकर बरें करपाक भायर सरला. आमदार संकल्प आमोणकर सपोर्ट करता, दोतोर प्रमोद सावंत सपोर्ट करता. आमी सगळ्यांनी एका सपोर्ट करपाक जाय. आणि कोण कोंट्री बिल्डर लॉबी आणि कोणा बरोबर जो सपोर्ट करून करता तर थंयचे स्थानीक आतां दीपक आसा थंयच्या लोकांक घेवन फुडें सोडून पॉलिटिक्स करपाक आमी भायर सरल्या काय कितें? वी टोटली ऑपोज आमचो खासदार कॅप्टन विरेटो आणि कितलेशे इश्यू आसात ते कर मरे. ते सगळें सोडला आणि वेटलँडाचे आणि आपण आर्मीतलो खंय वी वील कम अँड फायट ऑन द रोड. तुवें कितें फायट केला कितें ना ते तुका खबर. बट वी पीपल सपोर्ट दाजी साळकर, वी सपोर्ट संकल्प आमोणकर, वी सपोर्ट आवर गव्हर्नमेंट. आणि थंय वेटलँड जाला तर थंयच्या फार्मर्सांक प्राधान्य दिवन बरो प्रोजेक्ट जावनी. वास्कोन टुरिझम येवनी, वास्कोन बिझनस टोटल डेड जाल्लो आसा. लोकांक कशें जगप जनावर कशी करप कळना. हांव एक हॉटेलर म्हणून सांगता, हॉटेलान बिझनस ना, रेस्टॉरंटान बिझनस ना. बरो एक प्रोजेक्ट जाता फुडें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हांगा जर कितें तरी बोटींग बिटींग जाता बरें जावनी. थंय लोकांक प्राधान्य दिवया आमी. तुम्ही सगळे जण आयले आणि हायलाइट करता इश्यू म्हणून तुमकांय देव बरें करूं.